आज आम्ही सगळे शीतला देवी गिरवाड्या देवळान आसा आणि आमची एक मागणी आसली आमचा ऑनरेबल MLA केदार सर की आमकां एक साऊंड सिस्टम जाय म्हणून आनी आयज नवरात्रीक तेंच्यांनी आमकां ती दिल्ली आसा तेज्या बद्दल हांव तेंकां आनी वॉर्ड मेंबर आहा आनी बाकीचे मेंबर्स हांगासर तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक नमस्कार। देवी सातेरीक नमन करून तशेंच शीतला देवीक नमन करून आणि आमचे सगळे बांधव म्हणजे आमचे गुजराती वाघेरी तुतार समाज जो आयज हांगासर जमलेलो आसा आणि तशेंच आमचे लाडके आमदार श्री केदार नायक भाई तेंचे हांव स्वागत करता। काही दीस पयलीं आमी भाई कडेन हांव दीपक आणि इतर लोक तेंचे भाई कडेन आमी प्रपोजल घेवन गेल्ले की आमकां एक हांगासर नवरात्र उत्सव जाता आणि तेंचो दांडिया हो उत्सव नेटान जाता वर्साच्या वर्सा आमकां स्पीकर एक देवीक खंय तरी तुमी अर्पण करचे जेणे करून ते भाड्याचे जे कितें हाडटा म्हणजे तेंकां न हाडटा ते स्वताचेच यूज करूं शकताले। हे भाईन सोमतेच ताबडतोब तेजे अरेंजमेंट स्पीकरांचे केले आणि त्या बद्दल हांव तेका मना काळजांच्यान तेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच ह्याच देवळाक अशें न्हू तर इतर गिरी गांवांत म्हणटा पळय तशें भाईन सध्या तरी हे म्हाका दिसता 5वें देवूळ जेका प्रोफेशनल साऊंड सिस्टम जो भाईन दिल्लेले आसा। प्रोफेशनल म्हणजे अशें बाबा हे दोनूच स्पीकर न्हू तेका सगळे म्हणजे जावं तो मिक्सर म्हण स्पीकर म्हण मायक म्हण हे सुपर म्हण हे सगळे तेंकां दिल्लेले आसा। हांव देवी कडेन मागता की भाईक अशीच ताकद दिवनी जेणे करून तिणी फुडें अशें काम अशें बरें काम फुडें आनीक हेज्याकून दोबरान करूनी सगळ्या लोकांक देवीचो आशिर्वाद लागोनी आनी असोच हो उत्सव आमी नेटान मनोवया। देव बरें करूं। सातेरी मातेक नमन करता तशेंच शीतला देवीक नमन करता आणि आयज जशें रजतबाईन सांगला की आमचे दीपक तुपकार जे आमचे भाव आसा तेजेन एक रिक्वेस्ट केली आमकां की साऊंड सिस्टम आमच्या शीतला देवी देवस्थानाक दिवची म्हणून जे करून म्हणजे एवरी इयर ते भायरसान हाडटाले ते हाडपाक नाका आणि बरी साऊंड सिस्टम तेंच्यांनी दिवचे हे तांची रिक्वेस्ट आशिल्ली। सो जवळ जवळ 5 लाख रुपयाची साऊंड सिस्टम आसा ती आयज आमी तांकां अर्पण करतात। त्यांची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की नवरात्राच्या पयलीं दिवची म्हणून आणि नवरात्रा चालू आसतना हे आमी तांकां दिवपाक पावले हेका लागून म्हाकाय भरपूर खुशी आसा। अशेंच कंटिन्युअसली आमी हांव म्हणून आमची पंचायत मेंबर आमचे सरपंच सगळे वांगडा एकठांय काम करून ज्यो गरजो गांवांत आसा जावं ते साऊंड सिस्टम आसूं जावं कितलेच कडेन मंडपाचें काम बांदपाचें आसूं जावं ते रस्ते आसूं उदकाचे इश्यू आसूं हे सगळे आमी युनायटेडली काम करता आणि गिरी गांवांत जे समस्या आसा ज्यो आमी समाधान करपाक आमी ट्राय करतात आणि जे तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या म्हणजे देवळांनी आसूं आनी खंयच्या कम्युनिटीन आसूं ते आमी तांकां दीत आसा। तशेंच गुजराती समाजाक तांकां नवरात्री एक व्हडलो सण आणि आयज ते हांगा आमी आयले तेन्ना हांगा सेलिब्रेट करता आसतना पळयला। सो एवरी इयर आमी ह्या देवळांनी येता आनी आमी आशिर्वाद घेवन वयता। तशेंच हांव शीतला देवी कडेन मागता की हांगा समलेले सगळे आमचे गुजराती भाव आसूं आमचे गिरी गांवचे सगळे नागरीक आसूं तांकां सगळ्यांक तेंच्या घरान आयुश्य आरोग्य यश तांकां मेळूं इतलें हांव सांगता। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी नवरात्रीच्यो सगळ्या लोकांक हांगा जमण्याक तांकां शुभेच्छा दिता। देव बरें करूं। बाबा